खूप फाटी पयलीं आमी न्यूजपेपरार वाचलें किंवा व्हिडियोज पळयता की आतां खुबश्यो डेव्हलपमेंट जाता आनी बेगीनच मोडटा. जशें की रोड मोडप या हय, कित्या हय. खातीर कित्याक लागून जाता तर? ही शेवटी कितें आहा, हं. जोपर्यंत हे कार्य जें हं. आसा, हें राष्ट्रकार्य आसा ह्या भावनेन जोपर्यंत कसलेंय आमी हं. कार्य करिना तोपर्यंत हं. स्वता खातीरच फायदो हं. अशें जर चिंतून गेलो तर ताजे परिणाम अशे जातात. आनी ते जावचे न्हू म्हूण ताका एका जर राष्ट्रभक्तीची जोड लायली न्ही जाल्यार तो हं. विचार करतलो. फॉर एग्जांपल आमी एक स्कुलाचें हं. काम करतात आनी स्कुला फाल्यां एक क्लासाक 20 भुरगीं बसतलीं आनी थंय जर आमी निकृश्ट दर्जाचें काम केलें हं. आनी फाल्यां सकाळीं पडलें तर फुडले पिळगेक आमी हें करतले. हो विचार करपी जर कॉन्ट्रॅक्टर आसत न्ही आनी हें चुकीचें हं. आसा, आपल्याक बरेंच करपाक जाय हं. अशे पद्दतीन जर ताणें काम केलें जाल्यार कांयच हानी जावंक समाजाक हानी जावंक शकना.